Welcome back to Inqua News. Residents of Suwe gathered on the village 38-year-old bridge to protest its dangerously decayed condition, warning that it could collapse anytime. Refusing temporary fixes, they called on CM Pramod Sawant, local MLA Nilkant Halankar and authorities to build a new concrete bridge urgently, stressing the need for immediate action to prevent a tragedy. आम्ही आता 6 महिने आले आमकां कितें टीव्हीर येवन हेजेर फेमस जावपाचें ना आमी एक लोकल मनीस आमकां फेमस जावपाचें ना आयज आमी खरेंच गोंयकार काय भायले घाटी तेच म्हाका कळना अरे 6 महिने जाले आमी तुमच्या वांगडा प्रेस मिडिया थ्रू तुमकां कळयता हांगर हो सीएम आहा आमदार आहा पंचायत आहा काय ना तेच कळना येयल्ले फकाणां चलयल्या तुमी हांगरसून डेली 250 ते 300 लोक हांगरसून अप एंड डावन करता फाल्यां कडेन आमचे चेडूं सकाळची इस्कॉला वता सांजचे फाल्यां ते पडले दर्यान गेले कोण जबाबदार हाका तो सीएम कितें फकाणां करता काय कितें 6 महिने जाले आतां 9 फेब्रुवारी 2025 हांगा पूल येयल्लो हो 60 मिटर तुमकां पूल बांदूंक जायना कळ्ळें हे घेवन पडल्यान तुमी बसा दिना हांव तरी सगळ्या लोकांक एकूच सांगता हे बीजेपी सरकाराक पळय तुमी हांगा हाडल्या फुडल्या वर्सा समज 27 हे पाड पडटली ह्या गोंयाक आमच्या हे माझी फ्रस्ट्रेशन की आमचे चेडूं हांगा वता तो आमदार हांगा डेली अप एंड डावन करिना आमी अप एंड डावन करता हांगा तो सुशेगाद फ्लॅटान आहा थंय आनी जेन्ना मिडियांनी चल्ले ना ते चॅनल मारले रिपेर केले तो येता पळोवंक हांगा तेणी एक दीस तरी येयलो फक्त एकदां येयला तो आनी ही आमची पंचायत नासता तेज्या वांगडा कितें करता आख्खे गोंयभर आमचो न्यूज आसता कित्याक आमच्या मिडियार येवन फेमस जावपाचें ना 6 म्हयने जाले फाल्यां मत्त म्हाका भीक मागूंक येता मरे आनी समज आमी एका धांवडून घालतले पांय दवरून फाल्यां ब्रिज जातलो गोंयकार इतके सगळे रावन हेंचे काय जाय कितें चल्लें गोंयान फकाणां करता म्हापशेचो बाजार चल्ला भाजी विकता 5 रुपया 10 रुपया तो चल्ला कितें चल्ला लोक हांगर वयता शिकपले तांकां कळ व्हरपाचें सांग पळय फाटीर मारून का तकलेर मारून व्हरो सांगा पळय कोण आफयले तो म्हणटा म्हाज्या भेंड दुखता फाट दुखता कोणाक तरी आफो सीएम म्हणटलो आपूण सुशेगाद बोल्ला पावला अरे देव मागीर सीएम येता आमकां चॅक दी हे दी पडल्या उपरांत त्याच्या पयलीं यो न्हू सो तेंच्यांनी एक सर्टन ऑर्डर पास केली की अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट हो झोन जो पडटा हो डिजास्टरा अंडर पडटा हांगा फ्लड्स येता इट्स आयलँड हे आयलँड आसा ह्या डिजास्टराच्या हेचेर पडटा सो तेंच्यांनी हो ब्रीज पयल्या उपरांत सोमतोच डिक्लेअर केलो इट्स अनफीट हो चलपाक सुद्दां अनफीट आहा म्हणून ऑल्दो तेंच्यांनी जे रिपेर आसा पळय ते रिपेर काम केल्लेले आसा ते रिपेर करूनय तेंच्यांनी हे अनफीट म्हणून डिक्लेअर केलो ओके मागीर आतां आमचे सर्टन फॉलोअप जाले बाबा नवो पूल करतलो नवो पूल आतां आमी नव्या पुलाक हें केला सो आतां कोण मदींचशे कोण कितें म्हण लागले की तुमी हेका आफयता तेका आफयता मागीर ते कित्याक ते हेका तेका आफयता आमी करतले आहले आमी आतां सगळे जे 40 आमदार आसा जे ऑपोजिशन पार्टी आसा जे कोण आसा सगळ्यांक उलो मारता सगळ्यांनी आमकां येवन हांगा सपोर्ट करचो ह्या नव्या पुलाक आमचे हे आसा क्लियर कट मागणी आसा की आमकां हो पूल नाकात आमकां कितें तो नवो पूल जावं आनी तोय बी बेगींतल्या बेगीन ह्या आमचे जे हाल जाता पळय हे हाल आमकां कोणाक पळय सगळे गोंयकार पळयता आमचे हाल कोण म्हणटा तुमी हेका हाडल्यान कोण म्हणटा किरण कांदोळकाराक हाडल्यान तुमी मनोज परोवाक हाडल्यान आमी हेच्या फुडें हाडटले हेच्या फुडें आमी तांकां न्हू आनी बाकी 40 आमदारांक मागता आनी सगळे जे ऑपोजिशन पार्टी आहा तेंचे कडेन मागता सगळ्यांनी येवचें आमकां सपोर्ट करचो ह्या हेका सगळ्यांनी सपोर्ट कर कित्याक पळय आमी हालत पळय आमची कशी जाता ती 2025 आमी रावून आमी आतां चलत येता चलत वयता प्रत्येक जाण हांगर केपेबल आहा गाडी घेवपाक जे हांगर आसा प्रत्येका कडेन गाडयो आसा 4 व्हिलर आसा 2 व्हिलर आसा तेंच्यो गाडयो हांगर कुसता तुमी पळय जाल्यार करा हे पळय सगळ्यांनी पळय थोड्यांनी 4 व्हिलर आपणाच्या हांगर दवरल्या थोड्यांच्यो वयर कुसतात हेचेर आतां जो आमदार आसा जो मंत्री आसा तो आमकां तेणी एक स्टेटमेंट केलें की कोणी तरी जुया वयल्यो तेंचे वयल्यान गाडयो व्हरताले आनी ती मोडली म्हणून आतां तुमकां एक सांगता हांगर एक 7 कोटीची रिटेनिंग वॉल पास जाली 7 कोटीची रिटेनिंग वॉल पास जाली जर तुमचे कडेन हांगर हो जर फूड ब्रीज म्हणून लागलेलो आसा तुमी तर ती रिटेनिंग वॉल कशी पास केल्या ते मटेरियल कसो व्हरतलो म्हणून पास केल्यान तुमी हो आतां सरकाराक हांव डायरेक्ट प्रश्न आतां आमी फ्रस्ट्रेट जाला ऑल्दो आमचो पयलीं सरकाराचेर विश्वास आसलो की बाबा सरकार आमचे कडेन करतलो म्हणून हो पुरी अरे 6 महिने जाले आमी आतां हे त्रास काडटा 6 महिने कोण कशें कितें करपाचें आमी कशें कितें करपाचें तें सांग आतां चवथ येतली आमचो हो एकूच सांगल्ल्यान वचपाचो गणपती आमी कशें व्हरतले आतां जे कोणी एक गणपती व्हरपाची जी वाट हे कोणी डिले केले तेका गणपतीत पोवन घेतलो
तेका कोण आहा पळय कोणी कितें केला तेका गणपतीत पळोवन घेतलो, तो आपणाक जावो तसो वयतलो गणपती आनी तेजें कितें आसा तें पळोवन घेतलो. आनी दुसरो प्रश्न जो आसा ह्या पुलाचो, ह्या पुलाक जे आमी हे यूथ फुडें सरल्या की आतां करपाक पळय जुवेकार अंडर न्यू ब्रीज म्हणपा पळय, तो आमी ब्रीज करूनच घेतले. कोणी आमकां ही चॅलेंज म्हणटा, आमी ही चॅलेंज एक्सेप्ट केली आनी ही चॅलेंज आमी करतले. आमचो देव राष्ट्रोळी आमच्या फाटल्यान आसा, जो आमचो राखणदार आसा ते आमी करून घेतले. आमी खंयच्या थराक वयतले. आयज आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स इतल्याकूच केला, आमी सीएमा कडेन मागणी करता की बाबा सीएमान येवन आमची हे पळोवची, हालत जी आमची जाता पळय ती हालत पळोवची, तेणें येवन पळोवची आनी बेगींतल्या बेगीन आमकां हितूंतल्यान रिलीफ दिवची. हे सीएमा कडेन म्हजे मागणे आसा, कळकळीची विनंती आसा की आमकां, कारण की म्हाजो घोव आमी इलेक्ट्रीक गाडी घेतल्या, सो आमकां आतां इलेक्ट्रीक म्हणजे गाडी आमकां चार्जींग करची पडली. सो आमकां चार्जींग करपाक आमकां दुसऱ्यांचे घरान वयचें पडटा. हांगासल्यान म्हजो घोव कितले किलोमिटर आहे 2 किलोमिटर, हां तितले किलोमिटर 1.5-2 किलोमिटर चलत वता. हांगासल्यान थंयच्यान चलत हांगा येता, हांगासल्यान परत थंय वता, थंयच्यान मागीर तो गाडी घेवन वता. आनी चार्जींग करपाक आमकां डेली दुसऱ्यांचे तोंड पळोवचें पडटा, म्हणजे भीक मागची पडटा. आनी ह्या पुला खातीर आमी अनाथ जाल्या, बेवारस म्हणटा पळय तशी जाल्या. तेन्ना म्हाजे सीएमा कडेन इतलेच कळकळीची विनंती आसा की तो सांखळेचो आमदार म्हाज्या गांवचो हे मंत्री आसा, तेका लागून तेणी बेगींतल्या बेगीन आमच्या पुलाचें हें डिसिजन घेवचें आनी तो हांगा येवन आमकां पळोवन तेणी वचचें. इतलीच म्हजी मागणी आसा. म्हाका तरी अशें दिसता की आमदाराक समज खरेंच आमच्या लोकांचे पडलेले जाल्यार 6 म्हयने तो बेश्टो रावचो नासलो. इवन हांगा हे चॅनल सुद्दां पळय पोना मारल्या ते 4.5 म्हयन्यांनी चॅनल मार, तेवूय बी कितें आमदारान हेंच्यांनी कोणी हें करून आमी 4-5 भुरगे स्वता इनवॉल्व जावन PWDन म्हापशा कलेक्टर मामलेदार फावटी मारले तेन्ना हेंच्यांनी हांगा चॅनल मारले. आमी स्वता इनवॉल्व जाले तेन्ना. आमदाराक समज हे खरेंच आमच्या ब्रिजाचेर लोकांचे पडलेले न्हू, आयज आमदार घरा न्हिदचो नासलो. आयज आमदाराचें कितें हांगा कॉन्स्टिट्यूशन मानता एक रिटर्निंग वॉलांनी पेवर्स केल्या न्ही, ते हांव ना म्हणिना केल्याय न्ही, पूण जेन्ना ताका आमी क्वेश्चन करता पुला बद्दल विचारता वो ते रिटर्निंग वॉलाचे आनी हेजे सांगता पेवर. अरे बाबा तुका विचारता कितें, तूं सांगताय कितें, आमकां पूल लावंक मरे, पुलाक लागून आमी झडटा मरे हांगा. 2016 जो माजी आमदार आसलो किरण कांदोळकार, तेणें एक पास करून घेतलेलो ब्रीज. हांगा इन्स्पेक्शनां जाल्ली, सर्टन इन्स्पेक्शन्स जाल्ले आनी फायल ती फायनान्शियल अप्रुवलाक बीत गेल्ली. पूण तेजो मागीर 2017 जेन्ना तो इलेक्शन आसलो पळय, तेच्या मागीर आमी थोडे कोण फॉलोअप करताले ते ब्रिजाक, पूण त्या जे आमदारान आसा पळय तेजे कांयच फुडें केलें ना आनी ती फायल स्क्रॅप केली. तीच जर फायल आमची फुडें काडून ती केल्लेले आयज आमकां जो पूल आसतलो म्हणजे अशें दिसून येता की करपाचें हे मनान आसूंक जाय, पूण तेजे मनान नासलें न्हू हें करपाचें. फ्लड येयल्लो पळय तेन्ना आमकां उदक हितूंतल्यान दूशीत येवपाक लागलें उदक 3 दीस, पूण एक गोवोरमेंटान सुद्दां आमकां उदक दिवंक ना. तेन्ना म्हणल्यार ब्रीज ओपन आसलो हो आनी आतां हो ब्रीज मोडल्या उपरांत आमकां उदक हाडून दिताले भितून. हांकां येवन पळोवपाक जायना हो ब्रीज सादो. 10 वर्सां जाली पंचायतीन सुद्दां रेजोल्युशन पास केला, सगळें पास केला, पूल आमचो सारको कंडिशनान ना म्हणून. पूण कशें आसा पंचायतीचें म्हाका दिसता हांगा खूब चुकला. कशें डेव्हलपमेंट करता न्हू. फर्स्ट ऑफ ऑल लास्ट इयर तेंच्यांनी रोड हे केलो, सगळे हे आसा पळय सामान सगळे हेचे वरसून येयले. नो डावट डेव्हलपमेंट करता, पूण आमी कितें सांगलें डेव्हलपमेंट करचे आदी पूल व्हेरी इम्पॉर्टंट. जेन्ना घर जेन्ना एक बरें बांदता पळय घरान वचपाक वाटूच ना, नाल्यार फायदो कितें डेव्हलपमेंटाचो.